आणि ते पुलीस स्टेशन आसा ते कितें कशा प्रकारे हँडओव्हर केल्लेले आसा, कितें आमी एनओसी दिल्लेली आसा ती सविस्तरपणान हांव जाय टायमींग हांव लोकांच्या मुखार हाडटलो की कितें एनओसी आमी दिल्लेली आसा आनी WRD इंजिनियरांक आमकां अनऑफिशियली टेलिफोनिकली कितें सांगलें हें हांव सांगपाचो आसा. पण त्याच्या पयलीं जी पत्रिका आवट जाल्या ती पत्रिका रेक्टिफाय जावप गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. आनी जर ती पत्रिका रेक्टिफाय जर जावना, नाइलाजास्तव जर सरकार जर ही जर मिस्टेक जर रेक्टिफाय जर करना जाल्यार काळो बावटो घेवन म्हणटात तसो हेचो निशेध म्हाका जाहीर करचो पडटलो फाल्यां. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. हे जे कितें चल्लां पळय लोकल बॉडीक सायडीन दवरून हे अशा प्रकारचे इनॉग्रेशन सोहळे हे खरोखरच जे माननीय देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हांचे आनी 22 तारखेर जी रामप्रतिष्ठापन सोहळो जो अयोध्येक संपन्न जालो आनी सगळे कडेन राम राज्य म्हणून जो चौफेर जो सध्या गाजावाजा चल्लेलो आसा ते हे राम राज्य हांव रिक्वेस्ट करता की राम राज्य अवतरलेले आसा 22 तारखेच्यान कृपा करून म्हणटा तशें रावण प्रवृत्तीचे विचार फुडें हाडपाचे न्हय. आनी जी कितें पत्रिका जी कितें निमंत्रण पत्रिका जी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जी कितें व्हायरल जाता आनी कलिग्सांक म्हणटात तशे अनऑफिशियल कॉल्स लोकल MLAच्या ऑफिसांतल्यान फोन येतात हे अत्यंत चुकीचे आहा. गव्हर्मेंटाचो सोफस्कार गव्हर्मेंटान तेजें पालन करपाक जाय आनी गव्हर्मेंटान प्रोटोकॉल मेंटेन करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी हांव म्हणटा तसो वैयक्तीक रित्या अमित सावंत म्हणून आयज हांव गांवचो सरपंच आसा मांद्रे गांवचो आनी असलो अन्याय असल्या प्रकारचे म्हणटात तशे निग्लेक्शन हांव सहन करपी मनीस न्हू हे हांव क्लियर करता. आनी हांव विनंती करता की ही जी निमंत्रण पत्रिका जी व्हायरल जाता DGPच्या नांवान ती रेक्टिफाय करप आनी जर सरकाराक जर ते रेक्टिफिकेशन करपाचें ना जाल्यार हांव म्हणटात की हे टोटल मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटात तशी गोंय राज्यांत चल्लेली आसा आनी ही मर्डर स्वता मुख्यमंत्री करता हे अत्यंत चुकीचें आसा. एक सिस्टम आसता एक प्रोटोकॉल आसता कित्याक हांव त्या डिजास्टर मॅनेजमेंट बिल्डिंगेचेर हांव उलयत ना. त्या बिल्डिंगेचेर उलोवपाक गेले जाल्यार भरपूर कितें उलोव येता. इट इज कंस्ट्रक्टेड विथ डायरेक्शन एंड द गायडन्स ऑफ म्हणटात तशें Ministry of Home Affairs, Government of India, and Government of India is represented in the state of Goa by Honorable MP, Honorable Minister Sri Shripad Bhau Naik. जिल्हा पंचायत सदस्य त्याचेय तेचेर नाव ना. स्थानिक स्वराज्य संस्था ज्या स्वराज्य संस्थेन हँडओव्हर लेटर म्हणटात तशे ज्या स्थानिक स्वराज्य संस्थे कडेन WRD डिपार्टमेंटान ती बिल्डिंग ती प्रिमायसीस सायक्लोन शेल्टर बिल्डिंग डिजास्टर मॅनेजमेंट मल्टीपर्पज स्टोरेज बिल्डिंग हँडओव्हर केल्लेली त्या वेळाचेर ताचेर दोनय खात्याच्या प्रमुखांचे नंबर सिग्नेटरी आसलेले त्याचेर WRD प्लस द विलेज पंचायत आनी ताच्या नंतर इन द इयर 2021 सायक्लोन शेल्टर मॅनेजमेंट एंड द मेंटेनन्स कमिटी वॉज रजिस्टर्ड अंडर द चेअरमॅनशिप ऑफ विलेज पंचायत मांद्रे सरपंच बिफोर द ऑफिस ऑफ द रजिस्ट्रार नॉर्थ हाच्या मुखार हे रजिस्टरय केल्लेली आसा. त्याचेर म्हाका सखोलपणान वाचपाचें ना. वी आर अबायडेड बाय द रुल्स एंड रेग्युलेशन्स फ्रेम बाय द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी तेका लागून जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान जे कितें डायरेक्शन्स दिला वी नीड टू फॉलो दॅट डायरेक्शन्स एंड अकॉर्डिंगली म्हणटात तशें विलेज पंचायत मांद्रेन केल्लो आसा तो अत्यंत चुकीचो आसा. आनी हे स्वता जेन्ना गृह खातें मुख्यमंत्र्याचें खातें जेन्ना करता त्या वेळाचेर हे शासन खंयच्या दिशेन वाटचाल करता हे जनसामान्यांतल्या लोकांक विचार करपाची गरज आसा. आनी हांव ही आतां प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस करता कित्याक तर हांव त्या स्थानीक स्वराज्य संस्थेचो त्या गांवांतलो सरपंच आसा आनी हांव लिटरली आय वॉज शॉक्ड हे अशा प्रकारचे व्हायरल जातात तेन्ना गोष्टी आनी अत्यंत चुकीचे आसा. आनी हांव सरकाराक रिक्वेस्ट करता हांवें ते म्हणटात तशें हांवें ती पत्रिका माननीय मुख्यमंत्र्याच्या WhatsApp नंबराचेर हांवें फॉरवर्ड केल्लेली आनी आतां हांवें ही प्रेस कॉन्फरन्स हांव घेता. फाल्यां सांजचो कितें तरी 5:30 वरांचेर कितें तरी हे पंचायतीन ऑफिशियली अजून पावल्ली ना ती पत्रिका
पण पंचायतीचे जे कलिग्स आहात त्यांच्या मेरेन ते पावयतात, हे अत्यंत चुकीचे आसा म्हणटात तशें. आयज गोंय राज्याच्या माननीय मुख्यमंत्र्याच्या खात्यान म्हणटात तशें मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी गेल्लेली आसा. तुमकां जर प्रोटोकॉल जर कळना, शिस्त जर कळना जाल्यार तुमी सामान्य लोकांक आनी कितें शिस्त? तुमी प्रत्येक फावटी मुख्यमंत्री म्हणा अंत्योदय अंत्योदय, कसले कितें अंत्योदय? आयज तूं स्थानीक लोकांक, स्थानीक जे इलेक्ट करून दिल्लेले लोक जे आसा तांकां जर विश्वासान घेवंक शकना जाल्यार अंत्योदया पर्यंत तुमी कशे पावतले? त्याचेर हांव सविस्तरपणान आतां वचना, ते टायम येतलो तेन्ना उलयतलो. पण आयच्या डेटीक जे कितें फाल्यां जो कार्यक्रम आनी ते पुलीस स्टेशन आसा ते कितें कशा प्रकारे हँडओव्हर केल्लेले आसा, कितें आमी एनओसी दिल्लेली आसा ती सविस्तरपणान हांव जाय टायमींग हांव लोकांच्या मुखार हाडटलो की कितें एनओसी आमी दिल्लेली आसा आनी WRD इंजिनियरांक आमकां अनऑफिशियली टेलिफोनिकली कितें सांगलें हें हांव सांगपाचो आसा. पण त्याच्या पयलीं जी पत्रिका आवट जाल्या ती पत्रिका रेक्टिफाय जावप गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. आनी जर ती पत्रिका रेक्टिफाय जर जावंक ना, नाइलाजास्तव जर सरकार जर ही जर मिस्टेक जर रेक्टिफाय जर करना जाल्यार काळो बावटो घेवन म्हणटात तसो हेचो निशेध म्हाका जाहीर करचो पडटलो फाल्यां. कित्याक हे अत्यंत चुकीचे आसा. आनी हे तुमी आयज तुमी हे अशा प्रकारे एका तालुक्यान जे तालुको डेव्हलपिंग तालुको जो तुमी म्हणटा पळय थंय तुमी असले गजाली करूं शकना. आनी तेच्या पलीकडे वचून सांगता की म्हाका तेच्या पॉलिटिक्सान वगैरे वचपाचें ना, पण मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेअर्स गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाच्या डायरेक्शना सकयल गायडलायनी सकयल ही डिझास्टर मॅनेजमेंट बिल्डिंग कन्स्ट्रक्ट केल्या आनी ती एका वेगळ्या पर्पजाक कन्स्ट्रक्ट केल्लेली आसा. तिका वर्ल्ड बँकेचो फंड युटिलायज केल्लो आसा. पण तरी सुद्धा आयज टेम्पररी बेजिसाचेर 1 वर्सा खातीर खंय थंय पुलीस स्टेशन स्थापन करता म्हणून सरकारान एक नोटिफिकेशन काडून ती जागा पुलीस स्टेशनाक आनी फायर फोर्साक म्हणून अलॉट केल्या. पण जेचे उक्तावण जे करता फाल्यां जे करता उक्तावण ते प्रोटोकॉल सांबाळून करना, मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी करून हे सरकार करता. हे अत्यंत चुकीचें आसा आनी हेचो हांव निशेध करता. तुमकां मुद्दाम वगळतात ते काय कसं कितें? मुद्दाम वगळतात की ना ते हांव हेचेर कितें उलोवंक शकना. कित्याक पत्रिका हांव प्रिंट करना आनी पत्रिका प्रिंट करता आसतना प्रोटोकॉल डिपार्टमेंटाचोय म्हणटा तसो गायडन्स घेवपाचो आसता. सो ते हांव तेचेर उलयत ना. केन्ना जेन्ना स्वता मुख्यमंत्र्याचे खातें जेन्ना हे अशा प्रकारचे निग्लेक्शन जेन्ना करता तेचेर आनी सामान्य मनीस कितें उलोवंक शकना. हांव सरपंच त्या गांवचो, हांव त्या खुर्चेर आसा, हांव गांवाचें प्रतिनिधित्व करता म्हणून म्हाका म्हाजी भुमिका स्पश्ट करप गरजेची आसा. आनी जर ही पत्रिका जर रेक्टिफाय करूंक ना आनी ज्या सरपंचाच्या चेअरमॅनशिपी अंडर म्हणटात ते सायक्लोन शेल्टर मॅनेजमेंट आनी मेंटेनन्स कमिटी फॉर्म केल्लेली ह्याच गव्हर्नमेंटान आनी ती कमिटी रजिस्टर्ड आसा अंडर द सोसायटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट विच वॉज रजिस्टर्ड इन द इयर 2021 बिफोर द रजिस्ट्रार्ड ऑफिस. त्या सरपंचाक अशें निग्लेक्शन दिता आनी हे म्हणटात तशें जशें म्हणजे अशें म्हणचें पडटलें की खरोखरच हे राम राज्य की राम राज्याच्या नांवान रावण प्रवृत्तीचें राज्य हे लोक सुरू करता काय कितें.